हांव सांगपाक सोदता दर एका ओपोजिशन आमचे आसा ते दर एका आमचे गोंयचे युथाचे प्रेसिडेंट आसा पळय तांकां हांव सांगपाक सोदता हांव ह्या जाग्यार हे रस्त्या खातीर बसलो आसा न्हू तुमी कितें करपाक जाय भायर सरपाक जाय ना जाल्यार हे रस्ते तशेंच उरतले आनी हेमगे ताला आम घेत रावतले हे जे कितें जाता गोंया भितर जे बेजबाबदारपणान लोकांची हत्या करपाक उठले आसा हे हांव सांगपाक सोदता दुसरें म्हणटा ते आतां पळयतलो हे खड्डे वयता काय ना जाल्यार हे कॅमेरा बंद करपाची चडांत चड गरज आसा ना जाल्यार हांव ह्या रस्त्यार न्हिदतलो हांवें जर रस्त्यार बसला मागीर घाला म्हज्या वयल्या गाडयो ना घाला तुमी आफायर उब्बान व्हरा 2-5 सोजी पाडान व्हरा म्हाका चल हांव एकूच सांगता हे तर जायना आनी कोणी तर मुखार सरना जाल्यार हांव रोखडो फुडल्या समना हांव रस्त्यार न्हिदतलो ही हांव गोव्हर्मेंटाक आनी बीजेपी सरकाराक हांव वॉर्न करता सकाळ आसा पडश्या घटा एक पट्टी दिवपाची गरज आसा बीजेपी सरकाराक Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.